आता आम्ही एक बुद्धिवंत म्हणल्यार जाणमी जावन आम्ही कशी आईल अपायातून भायर येता म्हणच्याक सरळ जावन आशिल्ली एक काणी ऐकूया. हे काणी तुमकां गोतसू पुरो एक मांकड आनी मोसळे काणी. आम्ही कन्नडान सांगता अशी मोसळे कण्णीर हाकಬೇಡ म्हूण सांगून इता खातीर म्हणच्याक हे काणीन कळटा. एक पटी कसं जाता एक नदी तिरारी एक मोसळे आनी ताजीत लागते तागेल जीवन कोण घेवन आसता. तागेल बायल आसता ते आसता. हें दडाला येवचें ते दडा तिरार कसं आसता म्हळ्यार एक व्हडलो जांबळा रूख आसता. हें येवचें जांबूळ पळोवचें आशी काडचें वापस वचचें करता आसता. एक पंत कसो जाता ते अशीच नदी तिरा येता आसतना पळयता ते जांबळा रुखा वयर एक मांकड आसता. मांकडा पळोवन हाका आश्चर्य जाता. आश्चर्य जावन हें पळयता आसतना तें मांकड जांबूळ खाता आसता बीकान भायर घालता आसता. तें हागेल माथ्यार पडटा. हाका कोप येता. ए मांकडा कसो करतास तूं म्हूण जोर करता. तेन्ना मांकडा एक पंता भंय जाता. सकयल पळयतना हें मोसळें हां तूं कसो जाल्लें म्हणटा. तूं कसो करतास. हांवें हें रुची आशिल्लें जांबूळ खातास म्हूण म्हणटा. वय इतलो वरस तुकून हांव आसा एक दिसा तें आपणी तूं कशें येवन आपडलो तें म्हूण सांगून जोर करता. तेन्ना तें म्हणटा जोर किटी हांसता. तुगेला खंय वयर येवचें जाता ताका तूं खावचें जाय न्ही नुता फटी सांगून उक्तुवा म्हूण सांगून तमाश करता. तेन्ना ताका बेजार जावन वय म्हाका वयर येवचें जायना ताका खाय न्ही तूं तेची दोन घेवन म्हाका हियाळसितस म्हणटा. मांकडाक पाप दिसता. तें कसं करता जायता एक काम करता हांव हांगा तुकून तुका जांबूळ काण सकयल घालता तूं खा म्हणटा. हाकाय खुशी जाता जायत म्हूण सांगता आनी खावचा सूर करता. हें वयर तुकून घालचें तें खावचें. अशी जावन नित्य येवचें खावचें वचचें करतना ते मोसले बायलेक एक पंताक आलोचन येता. हो कसं की करतस नदी तिरा वचून घेवन कसं करता हो म्हूण आलोचन करून पळयता. एक पंत पळो का हो कसं करता म्हूण सांगून घेवन म्हूण तागेल मागशी ताका कळना नातिलें येता. येवन पळयतना हें मोसळें आनी मांकड उलोवन घेवचें तमाश करचें हांसचें जांबूळ खावचें पळोवन तिका आश्चर्य जाता. मांकड हागेल दोस्त जाल्लो हांवें ते नंतर नित्य जांबूळ खातात आनी म्हाका एक दिसाकय हाण दी न्ही नवें कसं करचें म्हूण जाळकी सूर जाता आनी वापस घरा येता. सांजे मोसळेन घरा येवचें रगता आसता. घरा येयल कुडलें तुगे जीब दाखय म्हणटा. हाका भंय जाता. कसो लागो कसं जाल्लें तुगे जीब दाखय म्हणटा. जीब पळयतना तें जांबळा कलर जाल्लें पळोवन तें म्हणटा हें कशी इतलें नीली बण्ण जाल्ला तुगेल जीब म्हूण सांगून निंदिता. हाका फटी सांगू जायना नातिलें आशिल्ले विशय सांगता. तेन्ना तें बायल म्हणटा तूं एकलो खाता मू मेगेल उडगास जाय न्ही तुका म्हाका एक 4 हाण दिवका म्हूण दिसा न्ही म्हूण म्हणटा. तेन्ना हें मोसलें म्हणटा जायत फाय येतान घेवन येता म्हणटा. हेर दीस सकाळीं येता येवन मांकडाला म्हणटा अशें जालें रे मेगेल बायलेक कोळ न्हू मेगेल बायलेनय जाय म्हणला एक 4 मेगेल बायलेक उदितवे तुवो म्हूण सांगून यो तंत कसो आसा वरी तुवो वताना म्हूण सांगता. सांजे वतान दिवन पेटयता. तें जांबूळ घेवन येता आनी बायले दिता. बायल खाता. खावन पळयतना गोड रुची आसता. तेन्ना बायले दिसता नित्य इतलो पुरो जांबूळ खातात नवें इतलो रुची आसा म्हणटना इतलो रुची जांबूळ खाल्लें तें मांकडा मास कितलो रुची आसूं पुरो कशी पूण कोण तें मांकडाकय हांव खावका म्हूण सांगून ताका दुराशी सूर जाता. तेन्ना एक अशी 4 दीस जाता. 5 दीस म्हणटना बायल म्हणटा एक नाटक करूं सूर करता. अयो म्हाका पोटा दुखतस म्हूण. तेन्ना मोसळेक कसो करचें म्हूण कळना. कसो जाल्ली गो इताक म्हूण गोतना म्हाका जोर पोटा दुखतस म्हणटा. वय कसो करचें हाका कसो वखद म्हूण सांगून आलोचन करता ती म्हणटा पळय आमकां इल्ल पोटा दुखीक एकू वखद
हांव थंय वयर एक गुड्ड्यार बाबा आसनवे तागेला वचून निमगून आयल्या. ताण म्हणला की मांकडाचे हृदय कल्लारी पुरा समजता म्हणून. आतां खंयची मांकडां सोदूच्या वच्चे, कोणची मांकड म्हाका हृदय दिता म्हूण सांगून म्हणटा. ते जाण हाका धुस्क जाता. अय्यो ही कसं सांगतस, मांकडा हृदय खंय तुकून हाडचे हांवें म्हूण सांगून आलोचन करता आसतना तिची म्हणटा, हां म्हाका उडगास जाल्ले, तुगेले दोस्त आसनो ते जमला रुकारी, तो मांकड ताका निमगून पळय, तो दितलो, तुगेलो दोस्त नव्हतो म्हूण सांगून न्हू म्हणटा. ते जाणा छे हांव तागेला कशें निमगुचें, तो नित्य म्हाका तुका म्हूण सांगून जांबूळ काण दिता आसता, तागेला हांव निमगुचें जातवें म्हूण सांगून न्हू. त्या पुरो म्हाका वतना, तुका तुगेल बायल जाय वे, म्हगेल पोटा दुखी समजोवका वे, तूं वचून ताका आपोवन हाडी म्हूण म्हणटा. जायत हांव पळयता कसं जाता की म्हाका वतना म्हणटानी येता. येवन ते रुखाला येवन चाप्पी तोंड घालून बैसून आसता. मांकड म्हणटा, इती रे कसं जाल्ला आजी, ह्या नमुने चाप्पी तोंड घालून बैसला तूं म्हूण सांगून म्हणटा. कांय ना रे म्हणटा, फटी सांग तुवें, हांव तुगेलो दोस्त म्हणटा, म्हगेला सांगू जायना हांवें तुका म्हणटाना म्हगेल बायलेक जोर पोटा दुखी सूर जाल्ला. आतां वखद हाडूं वचूं का, कशी वच्चें म्हणून आलोचना म्हणटाना, पळय तांत कसो आसा, वचून घेवन येवच्या बा म्हणटा. ना रे त्या गुड्ड्यार आशिल्ल्या बाबाला वचूं का, उदका भितर कोणी हांव वता, त्या बाबाला कशें वचें, म्हाका तितले येत्तर ते गुड्डू चडू जायना नवें म्हणटा. ओ तेवे तुगेले तोंदरे, हां एक काम करया, हांव येता तुगेलो ओटो, ते वयर चोवन वचून हांव घेवन येता, जायत वे म्हणटा. हाका खुशी जाता. जायत वच्चा यो, हांव तुका उदकान तूं म्हगेल फाटीर बैस करून आपोवन व्हरता म्हूण सांगून म्हणटा. म्हूण सांगून अर्द वाट येता. अर्द वाट येवन आनी कसं घरा लगलग्गी येवका म्हणटाना हें म्हणटा, मसळेक मन तडवना. मसळें म्हणटा, म्हगेल बायलेन ते बाबाला निमगील खंय, बाबान म्हणला खंय तिका की मांकडाल हृदय कल्लारी तिगेल पोटा दुखी वता म्हूण सांगून, म्हाका तुगे लागीं सीदा तुगेल हृदय दी म्हूण सांगून निमगुचें जायनी रे, ताकाची तुगेला फटी सांगलो, म्हाका क्षमी करी म्हूण सांगून. ते जाणा मांकडाक अय्यो कसं काम जाल्लें, कशी चुकोवन घेवचें म्हूण आलोचन करता. आनी सडन ते म्हणटा, पळय तूं सुरवें सांगची न्हय वे म्हाका म्हणटा. कित्याक कसं जाल्लें, आमी मांकड पुरा आमगेल हृदय आमगेल ओट्टू घेवन भोंवना ते एक जडशें जाता, ताजे खातीर आमी खंयचे रुखार आसता की त्या रुखार काण दवरून पुरा कडेन भोंवचें. तशी जावन आतां म्हगेल हृदय ते जांबळा रुखारी व्हरला, तूं सुरवें सांगिल्लें जाल्यार थंय तुकून दिनाशिल्लें हांव तुका म्हूण म्हणटा. अय्यो वय वे म्हणटा, वय आतां एक काम करया, तूं वापस घुंव, म्हाका त्या रुखाला व्होवन सोडी, हांव थंय तुका म्हगेल हृदय काण दिता म्हणटा. हां जायत वच्चें तशें जाल्यार म्हूण सांगून वापस आपोवन हाडटा. वापस आपोवन हाडले कुडले बुडकने वयर उडता मांकड आनी जोर हांसूं सूर करता. म्हाका कसं पेद्दू म्हूण लेखला वे तुगेला वरी, तूं पेद्दू असो पुरो, तूं चिमळ्ळो, ते वयर बाबाला चोवन वच्चा जायना म्हणून. तुगेल बायल कशी गेल्ली काय रे वयर चोवन घेवन, आनी तूं कळना वे तुका ती फटी सांगतास म्हूण घेवन, तिका पोटा दुखी ना कसं नेना. आनी एक विशय कसं म्हणल्यार हृदय काणू भायर दवरूं जायना. हांवें म्हगेल हृदय भायर दवरनी, तुगेला तुकून चुकोवन घेवच्या फटी सांगिल्लें आनी मुखारसून तूं म्हगेलो उल्लोच्या येवं नोका, म्हाका आनी तुका दोस्ती ना म्हूण सांगून त्या रुखार तुकून विंगड रुखां उड्डून दूर वचून सोडटा. हे काणयेन तूं कळटा की फटी सांगताले दुराशी केल्यार कसं जाता म्हूण सांगून घेवन. मोसले बायलेन दुराशी केल्ले, तशें जावन तिका नित्य मेळटा तशें ते रुची जांबूळ खावच्या काही मेळचें चुकलें. तेची मांकड उपाय कोन्न घेवन तागेल जीव रक्षण कोन्न घेवन गेल्ले. धन्यवाद. ಎಲ್ಲ ಆಯುರ್ವೇದಿಕ್ ಔಷಧಿಗಳಿಗಾಗಿ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ ಆಯುರ್ವಿವೇಕ್ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಕಾಲೇಜ್ ಎದುರುಗಡೆ ಹಂಪನಕಟ್ಟ ಮಂಗಳೂರು. ಆಯುರ್ವಿವೇಕ್ ದೂರವಾಣಿ ಸಂಖ್ಯೆ 0824 244 3501.
FinPower Aircon Systems Private Limited, incorporated in 2015, is a proud and leading HVAC solution provider, manufacturing energy-efficient air conditioning equipment as well as kitchen ventilation systems for all kinds of commercial, residential as well as a multitude of other special application and bespoke projects. An ISO 9001-2015 certified company, we are committed to quality and excellence and is passionate about our customer focus and innovation. And to help us fulfill this, we have the strong backing of our competent engineering team. Being a top-notch provider of HVAC solutions to diverse and complex design challenges, we are a preferred and trusted choice in the industry. This is vouched by the many prestigious projects that we have backed and successfully completed. To also fulfill our commitment towards the environment, we make sure that the HVAC engineering solutions we provide assist in maximizing energy savings and reduce carbon footprints, and consequently result in operational savings for our customers. Headquartered in Mangalore, India, we are predominant in Middle East and India and have a global presence to serve and support our customers across the world. FinPower Aircon Systems Private Limited, plot number 12348, Baikampadi Industrial Area, Mangalore. Call 0824 240 7777. नमस्कार. कोंकणी काणयांक तुमकां स्वागत. हांव वंदना राव. प्रतिपंत आम्ही आमगेल देवाले गुरुवर्याल पुरा काणी आयकताची. आज आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ विंगड काणी ऐकूया. आयचे हंतू एक टर्की देश अंतू आशिल तसल एक मनशाल बग्गे नासिरुद्दीन हुड्जा म्हूण सांगून तागेल नांव. तो कशी म्हणल्यारी न्याय रितीर चलतशिलो, प्रामाणीक जावन आशिलो, बुद्धिवंत जावन आशिलो. तो रईत जावन काम करतशिलो, कोणी कसं काम सांगलारू करतशिलो. तशी म्हूण सांगून तागेले नीती सोडून वचना आशिलो. तसल मनीसू एक पंत कसं जाता, तागेल घरा लगी एक घराक एकलो भाडे येता. भाडे घरा आयिलो दुराशी लोभी जावन आसता. हे नासिरुद्दीन हुड्जाक एक ಸ್ವಲ್ಪ दिसानं कळटा. तेदण ताका दिसता हो आशिल इतले जनांक मोस करता, लोभी जावन विंगड जना बाद दिता. हाका कशी पुणी कोरून बुद्धी शिकोका म्हूण सांगून येवन आलोचन कोरून तागेल घराला वता आसतना पळयता. तांगेल घरांतू एक बण्णाचे चित्ताराचे व्हड आयदन आसता. ते पळोवन नासिरुद्दीन हुड्जाक भारी इश्ट जाता. छे असल एक आयदन मेगेला गिवू आशिल जल्लारी म्हूण तागेल मनांतू एक घडयेन तेक मना येता. मागीर दिसता छे छे हांव कसं लागता गेला वरी अन्नेकलाल वस्तू काशी काडटा आसा, हांव तशें करूं नज्ज म्हूण आलोचन करून तागेल घरा वता. वचून जातरी तागेल मनांतू दिसता उपास तेची आयदन ताका उडगास येवचें सुरू जाता. कशें केल्यार तें आयदन विसरूं जायना. तशी आसता आसतना तागेल घराक तागेल संबंदीक पुरा जन येताची. तागेल घरांतू आयिल तसल तितले जनांक कोरून वाडची तितलें आयदन आसना. कसं करचें म्हूण आलोचन करता आसतना ताका तें आयदना उडगास येता आनी तो येवन म्हणटा कशी एक 4 दिसां म्हणटाक तांणी वतर वापस दिवेता. 4 दीस पुणी त्या आयदनाक हांव दवन घेवेत नवें म्हूण आलोचन करून तागेल लागीं घरचाला येवन म्हणटा. अशी मेगेल घराक मेगेल संबंदीक पुरा आयल्यान ती मेगेल लागीं तितलें आयदन ना, तुगेला आशिल तसल आयदनांतू तें एक आयदन दित तुवें, तें ಸ್ವಲ್ಪ व्हड आसा, तांकां तितले जनाकय म्हाका रांदप करून वाडूं जाता म्हूण म्हणटा. ते जाणा हां जायत 4 दिसाक नवें वापस दिवं का, हय दिता हांव म्हूण सांगून म्हणटा आनी तें आयदन घेवन वता. हेर दिसू संते तुकून तरकार हाडूक म्हूण सांगून हे हुड्जा वता आसतना ते संतेंतू एकलो मातयेचो कुंभार म्हणटात न्हू आमी, तो तसले एक बण्णाचे चित्तारा आयदन विकत आसता. त्या पळोवन हुड्जाक आश्चर्य जाता आनी एक उपाय येता. तो कसो करता म्हणल्यार तें आयदन दुड्ड दिवन घेता आनी घरा हाडटा. हाडून ताजी वट्टू दवरता.
काम हांकां संबंदीत कोण पुरा आयली आनी ती तांकां पुरा जनाक विदाय सांगता. तांणी वापस तांगेल गांवां वताची. वचून जत्तरी 2 दिसान लागीं घरचे येता. तुगेल संबंदीक पुरा चमकलीन ती मगेल आयदन तूं वापस दिनी मू इत्ते म्हूण म्हणटा. ते जाणा हो वही नवें 1 मिनीट राब आयलो म्हणटनी भितर वचून तागेल ते व्हड आयदनां आनी सांते तुकून घेतिल्ले ते सान आयदनां दोनी हाण तागेल हाता दिता. ते लोबीक हें कसो 2 आयदन दितस म्हूण दिसता. ते जाणा हुडजा म्हणटा तुका विशय गोतस वे तुगेल घरा तुकून हांव हाडली नवें हें आयदनां हाणू हेर दीस पळयतना रात्री ताका जोर पोट्टा दुखी सुरू जाल्ले. पोट्टा दुखीन वळवळयत आशिल्लें. हें कसलें अशें वळवळयतस म्हूण पळोवन अशें पळयतना 2 मिनटान हें सान आयदन भायर येयलें. तशी आस पळय ताजें पील नवें ताकाची व्हड आयदन तुगेलें म्हणटन हें पील तुगेलेची म्हूण सांगून तुका दिवया म्हूण दितस म्हूण सांगून म्हणटा. हाका खुशी जाता आनी मनान तुजी हो व्हड ना एक आनी एक आयदन म्हाका फुकट मेळटन कसला सोडचें म्हूण सांगून हां वय वे जायत दी म्हूण सांगून घेवन वता. तशी वचून ಸ್ವಲ್ಪ दिसांना वापास विंगड तागेल संबंदीक येताच. वापास उडजा वता ते लोबीला आयदन निमगिता आनी घेवन येता. येवन एक 4 दीस तांकां न्ही जाता राबताची थंय रांदा पाणी कोण वाडटा पुरा जाता. तांणी वापस वताची. तांणी वापस चमकलेले हेर दिसूची हे हुडजा कसं करता ते सान आयदन मात्र हाणू ते लोबील हाता दिता. लोबील हाता दिवन म्हणटा पळय तुगेलें आयदन घे म्हूण सांगून सनो तोंड करून दिता. ताका खूब येता आनी निमगिता मगेल व्हड आयदन खंय गेलें म्हणून. ते हुडजा म्हणटा अयो कसं सांगचें तुगेला तुकून आयदन व्हरून 2 दिसांची ते व्हड आयदनाक जोर ताप येयले म्हूण सांगून कशी वखद दिवचें कसं दिवचें म्हणून म्हाका कळ्ळी. आलोचन करचे भितर तें आयदन मोरून गेल्लें. आतां हें पील आयदन मात्र व्हरलां ताका तूं खाण दितस म्हूण सांगून म्हणटा. हें आयकून ते लोबीक कोप येता आनी ताका हाका कशी पुणी कोण बुद्धी शिको काय हे हुडजाक म्हूण सांगून आलोचन करून पंचायती आपयसिता. पंचायतीन तूं दूर दिता मगेल आयदन मेल्ला म्हूण फटी सांगून निपोन दवरला हाणें म्हूण सांगून घेवन. ते जाणा पंचायतीन बैशील तसल तीर्प दितल तीर्पगाराक आलोचन जाता आयदन मोरची म्हणल्यार कसं न्ही समा सांग कसा विशय म्हूण निमगिता. ते लोबी म्हणटा अशी मगेल घरा येवन संबंदीक आयल्यान ती म्हाका आयदन जाय म्हूण सांगून 2 आयदन घेवन चमकलो आनी 2 दिसान ताका ताप आयले ते मेल्ले म्हूण सांगून फटी सांगतस आनी हें एको आयदन म्हाका दिल्ला म्हूण म्हणटा. कसं की जाल्ला म्हूण सांगून आलोचन करून तीर्पगार हुडजाला निमगिता. कसा विशय हुडजा तूं सांग म्हूण म्हणटना हुडजा म्हणटा स्वामी आयदन पील घालता जाल्यार रे आयदन मोर्त म्हणल्यार वय नवें म्हणटा. ताका आनीके आश्चर्य जाता गोंदलार पडटा. समा सांग कसा विशय म्हूण निमगिताना हुडजा आशिल विशय पुरा सांगता. ते दाणा तीर्पुगाराक कळटा की हो मनीशू दुराशी लोभी हाका शिकोवचे खातीर हुडजान अशी केल्ला म्हूण सांगून आलोचन येवन तो म्हणटा. तीर्पुगार म्हणटा की हुडजान सांगिल्ल उतरान तूं सत्य आसा तशी जावन हुडजान खंयचे रिती तपकाणीक दिवका म्हूण ना. आतां तुवें फटी सांगिल्ल निमित्तीनी हांगा आमगेले समय व्यर्थ केल्ल्या निमित्तीनी तूं आतां दंड बोरका म्हूण सांगून ते लोबीकची दंड घालून ताका त्या गांवांतून भायर घालताच. हे काणींत आमकां कसं कळटा म्हणल्यार आमी आनेकलाल वस्तूक केद्दाणाकय आशी पावचानच. आमगेले सत्य निश्टेरी आमकां कसा मेळटा आमी खंयचे रितीर काम करता ती ताका कसं फल मेळटा तांतू तृप्त जावन आसुका म्हूण सांगून. FinPower Aircon Systems Private Limited, incorporated in 2015, is a proud and leading HVAC solution provider, manufacturing energy efficient air conditioning equipment as well as kitchen ventilation systems.
for all kinds of commercial, residential, as well as a multitude of other special application and bespoke projects. An ISO 9001:2015 certified company, we are committed to quality and excellence and is passionate about our customer focus and innovation. And to help us fulfill this, we have the strong backing of our competent engineering team. Being a top-notch provider of HVAC solutions to diverse and complex design challenges, we are a preferred and trusted choice in the industry. This is vouched by the many prestigious projects that we have backed and successfully completed. To also fulfill our commitment towards the environment, we make sure that the HVAC engineering solutions we provide assist in maximizing energy savings and reduce carbon footprints, and consequently result in operational savings for our customers. Headquartered in Mangalore, India, we are predominant in Middle East and India and have a global presence to serve and support our customers across the world. Finpower Aircon Systems Private Limited, plot number 1234A, Baikampadi Industrial Area, Mangalore. Call 0824 240 7777. जापान देशाचे एक कहाणी ऐकूया. जापान देश समुद्र तीरार आशिल्लो तसले एक सना हळ्ळींतू सबुरो हुना ऐको म्हळ्यार सबुरो म्हणटल तसलो एक बेस्ता जळकी धरतल मनीस, हुना तगेल बायल, ऐको तगेल दुव पळोवचे काही ಚೆಂದಸ್ತು तिचेली हन्नी तंगेल जीवन जळकी दोरनु विकून तंतू करत असताची. हे सबुरो जीवन काडची म्हळ्यारी ताका समुद्र जीवन शे वच्चे सकाळी फुडें बल घालचे, जळकी दोरचे, हाडचे, विकचे आनी तंतू जीवन करचे. केलव दीस जळकी मेळटा आशिल्ले, केलव दीस मेळना आशिल्ले. अशी रितीर तांगेल जीवन चलत आसता. दू होडी जाता, हांग हाक प्राय जाता. हाक प्राय जाल्ले तशीची ताका मागीर थंय कामाक जळकी दोरू वच्चे जायना. ते दण कसं करचे, जीवन कशी चलायसुचे म्हणून आलोचन करत असताना ऐको येवन तिगेला आनम्माला म्हणटा की हांव लागीं गांवांत वचून काम करता, थंय खंयची घरा काम मेळ्ळारू व्हडणे, हांव कोरनू जेवण हाडून तुमकां पोसिता म्हूण सांगून. सबुरो आनी हुना म्हणटा ती नाक्क चेडा, तूं चेल्ली तशी वचनच म्हूण. तशी कांय ना, कांय जायना, तूं भिवू नका म्हूण सांगून हेर दिसू इशाको म्हणजे तसं लागीं एक गांवाक वता. थंय वचून घेवन सकट घरा घरा वचून नेमगिता. कोणाला नेमगिलारू काम दिना ती. मागीर एक कडेर एक व्हड श्रीमंताल घर मेळटा. थंय कशी जाल्यारू मस्त जन कामां जावका जावन आसता. त्या तांणी ही ऐको कापून जायत तुका काम दिता ती यो म्हूण सांगताची. हिक खुशी जाता. राती जाल्या निमितीन ती वापस घरा येता. हेर दीस तुकून ते घरा कामा वता. ते घरान तूं कोयर काण पुसूचे, आयदन घासूचे, आंवंगा लोंबळचे, कसं काम सांगता ती ते पुरा काम करू सूर करता. तशी जावन तिका पुरो जेवच्या सूर जाता. दीस गेलेल तशी ती सपूर जेवच्या सूर जाता. चेंदशील चेल्ली सुक्कल ताटशे जाता. जाल्यार तंतू एक कसं म्हणल्यार ती नित्य संजे घरा वापस वता आसता. चमकून वचू का, चमकून वता आसतना थंय एक वाटे मध्येरी चेस्टनट म्हूण सांगून एक रूख आसता. जपानांतू हे रूख मस्त आसता. तसल रुखा सायडा बैसून घेवन मुळा बैसून घेवन ती पुरो जाल्लेले एक ಸ್ವಲ್ಪ वेळ आराम करून घेवन वता आसता. 4 दीस 5 दीस ते रुखाक तिगेल दोस्त सो ती पळोवच्या सूर करता. कसं करता म्हळ्यार सगळो दीस ती काम करतना थंय कसं जाल्ले ते पुरा विशय ते रुखा ओट्टू सांगून घेवच्या सूर करता. आमी कशी आमगेल दोस्त कोणा लागीं सांगून घेता ती मना आशिल विशय पुरा, तशी ती पुरा विशय ते रुखाला सांगून घेवच्या सूर करता. तशी जावन तिका ते एक रूख म्हणू दिसना. तिगेल एक दोस्त शे ती पळोवच्या सूर करता. ते रुखाचे फूल व्हरू सूर करता, फल मेळटा ते फल घरा घेवन वचच्या सूर करता. तशी तांगेल मध्येर लायक दोस्ती जाता. कडेर एक दीस कसं जाता,
अशी नित्य चलत असताना एक दीस रात्री हे ऐकोक एक स्वप्न पडता. ते स्वप्नांतू हे चेस्टनट रूक येता. रूक येवन म्हणटा, पळय आनी हांव वच्ची वेळ आयले. हे गांवची रायान म्हाका खांडून एक दोणी करूं सांगला. तशी जावन हांव आनी तुका मेळना जाल्यार एक कसा म्हणल्यार ते दोणी हाणू तुगेले गांवचे उदकांत न्हंयत बरयेंत रबयताची. पण कितले लकयल्यारू हांव मुखार वचना. तूं येवन म्हाका पटोवन दवर हांव आयको तुगेले दोस्त आयल्या म्हूण सांगची ताई, हांव थंय मुखार वचना म्हूण सांगता. तितले भितर तिका जागी जातन सकाळी जावन आसता. वगी वगी ती भायर सरता आनी कामां येता. काम कैद करून संजे वतना ते रुखाला येवन रोवण ती सांगता, अशी म्हाका अशी स्वप्न पडलेलें. तूं सोन वचून म्हाका मेगेलो टू राब तूं नातील हांव कशें असचें म्हूण सांगून येवन रडू सुरू करता. मस्त वेळ ताका पटोवन दवन रडता. मागीर समाधान कोण घेवन ती वापस घरा वता. वचून जातरी तिका कांय नज जाता. तशी जावन ती मस्त दीस कामां येना. ಸ್ವಲ್ಪ दिसोण ती समजत तरी हुशार जातर कामां म्हूण येता. कामां येवन वापस वतन कसं पळोवचें. ते रुखान स्वप्नांत येवन सांगिल्वरी थंय रूख आसना. तिका भारी बेजार जाता. वापस घरा येता. मस्त काल ती म्हयनो गटली ती कोणा लगी उरलेना. सकाळी कामां येवचें, तिगेल काम कसं आसा तें करचें, वापस वचचें. फुडें सुक्कल ताटशें जाल्यार आनीके कांय नज्जशें जावन वता तिका. एक दीस तशी कामां वचाका म्हूण भायर सरून वता आसतना तिगेल गांवची जन पुरो गुंप कोन्न घेवन न्हंयचला धांवता आसता ती एक जना राबोन निमगिता, कसं जाल्लें इताक सक्कड अशी धांवता आसा ती म्हूण. तेदण तो मनीस म्हणटा की थंय एक आमगेल रायान दोणी करून राबयला. ते दोणी आजी सुरवे पंत न्हंयत सोडता आसची तांत कोण पळोवचे खातीर वता आसा ती. भारी चंद आसा ते दोणी म्हूण सांगून ती वय कामां वच्ची सोण तांगेलो टू थंय ते दोणी पळोवच्या वता. थंय वचून सकडाल मध्य राबोवन पळयतना मस्त बलवान जाल्लें तसल पैलवान पुरा येवन लोकोच्या पळयता ती. चक्कड जन सेरून लोकोच्या पळयता ती. कश केल्यारू ते दोणी न्हंयची भितर वच्चा आयकना. रब्बील कडे तुकून हल्लना. त्या जाणा हिक्का उडगास जाता. हिक्क स्वप्न पडलेलें. ती त्या स्वप्ना मुखार आलोचन कोन्न घेवन रायाल मुखार येवन राबून म्हणटा, हांव हे दोणी न्हंयत वच्ची वरी करता म्हूण सांगून. रायो म्हणटा, जायत तूं केल्ल्यारी तूं निमगिलेल भोवमान तुका हांव दिता म्हूण सांगून म्हणटा. जायत म्हूण सांगून ती येता. ती मुखार येताना चक्कड हसू सुरू करता ती. इतलो हड्डड पैलवान आला लोकोच्या जायनी, इतलें सुक्कल ताटशी आसा ही कसा करतली म्हूण सांगून तिका ही आडसून हसू सुरू करताची. ती येवन ते दोणीक पटोवन धरता. हांव आयल्या म्हणटा. कसनेत प्रयोजन जायना. मागीर ती उडगास जाता. वापस ते दोणी गट्टी पटोवन धरून हांव आयको तुगेल गेळती आयल्या हांव म्हणटाना ते दोणी हगूर उदकांत मुखार वता. ते दण सगळ्यांक खुशी जाता. रायो म्हणटा, तूं भारी बुदवंत आसा जाल्यार हें कशें तुगेला साध्य जाल्लें म्हूण सांगून निमगिता. ते दण ती आयको जाल्लेल विशय पुरा तिळसिता. रायाक खुशी जावन रायो तुका कसा जाय तूं निमगी, हांव तुका दिता म्हणटाना ती म्हणटा, ना म्हाका जावका आशिल्लें मेगेल भोवमान म्हाका मेळ्ळें, मेगेल परनी मेगेल गेळती म्हाका वापस मेळ्ळी, म्हाका तेची खुशी म्हूण सांगून म्हणटा. म्हणटन रायाक भारी खुशी जाता. रायो कसं करता म्हणल्यार तिगेल आनम्माक तिका राबोक एक लायक घर, मस्त दुड्डू बंगार पुरा दिवन तिका सन्मान करता आनी ते दोणीरी मुखार वता. हे काणींत आमकां कसं कळटा म्हणल्यार आमी निस्वार्थ जावन आसल्यार आमकां देव बरी करता. ते नंतर आमगेले एक मनाची सांगून घेवचें, आमगेले एक दोस्त म्हूण आशिल्ली कोण आसा ती तांकां आमी केन्नाकय विसरूं नज म्हूण सांगून. धन्यवाद.